नमस्कार. RDX गोवाच्या कोकणी खबराचित्रात तुमकां येवकार. सुरवेक पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. IAS अधिकाऱ्यां खातीर वेगळी आनी विशेष सैन्य विभागाची रचणूक करपाक राज्य मंत्रिमंडळान घेतला निर्णय. कुट्टाळे टँकर आनी स्कुटरी मदीं जाल्ल्या अपघातात सिलिया फर्नांडीस ह्या विद्यार्थिनीक आताक मरण. कोळंगुटे येवपी कोयर प्रक्रिया प्रकल्पाच्या कामाची 15 फेब्रुवारी मेरेन येतली ऑर्डर. मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकारान दिल्या माहिती. आनी सभापती पदाचेर आसत जाल्यार आर्लेकाराचेर फावो ती कारवाय जावची ना. राष्ट्रवादी काँग्रेसीन भेटयले राज्यपालांक निवेदन. गोंय राज्याचे IAS अधिकाऱ्यां खातीर वेगळी आनी विशेष सैन्य विभागाची रचणूक करपाचो निर्णय बुधवारा राज्य मंत्रिमंडळान घेतला. ह्या रचणुके खातीर फावो ते बळ आनी प्रबंधाचो विचार करून योग्य ती पावलां उखलची अशी मागणी राज्य सरकारान केंद्र सरकारा कडेन केल्या अशी माहिती मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी दिल्या. RDX गोवा खातीर परवरच्यान संजय मुनोली. Council of Ministers resolved to have a separate and exclusive cadre of all India services offices for the state of Goa by delinking the same from existing joint AGMUT cadre. It is further resolved to request Government of India to forthwith take steps for formation of separate IAS cadre for Goa state, including determining the strength and composition of the cadre in consultation with Government of Goa. वो डिसिजन आसा आमी गेल्या वर्सभर सेंट्रल गव्हर्मेंटाक आग्रह करीत आसा की जॉइंट कॅडर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीची मिटींग आपय म्हणून. सेंट्रल गव्हर्मेंट इज लिस्ट बॉर्डर अबाउट बिहेव्स एज फ्युडल लॉर्ड. गोंय हे स्टेट जाल्या युनियन टेरिटरी ना, त्यामुळे आमचे कॅडर वेगळे करप असो आज युनियनिमस डिसिजन ओवरवेलमिंग फिलिंगा सकट कॅबिनेटान घेतलेलो आसा. सो अकॉर्डिंगली देर विल बी प्रपोजल सेंड टू सेंट्रल गव्हर्मेंट. इट मे टेक कुट्टाळेचे अवर लेडी परपेच्युअल सुकूर हायस्कुलाची सिलिया फर्नांडीस ही 10वे यत्तेन शिकपी विद्यार्थिनीक पेट्रोलियम टँकरा पोंदात चिड्डून आत्तांक मरण आयले. स्कूल सुटले उपरांत स्कुटरी वेल्यान घरा वतना टँकरीन ताका धपको दिल्ल्यान स्कुटर टँकरी पोंदा आयली. घटनास्थळाचेर हाजीर आशिल्ल्या लोकांनी ह्या सुवातेर गतिरोधक घालची आनी अवजड वाहनां दुसऱ्या वाटेंतल्यान सोडची अशी मागणी केल्या. वेर्णा पुलिसांनी घडणुकीचो पंचनामो करून विद्यार्थिनीची कूड मरणा उपरांतचे तपासणे खातीर मडगांवच्या हॉस्पिसियो हॉस्पिटलांत धाडल्या. RDX गोवा खातीर कुट्टाळेच्यान किरण बोरकार. म्हाका खबर मेळटा तेन्ना हांव हिंगा येयला तेन्ना ट्रॅफिक जॅम जालेलें मुगे गाडी वाटेर धरून येयला आनी हिंगेन चोयले तेन्ना टँकरा पोंदा सारके आमची शेजारी चेडूं तकली फाटल्यान आनी व्हडलो पांय मुकल्यान आसलेले आनी पुलिसे कॉन्टॅक्ट करपाक गेले. हांव येयले तेन्ना पुलीस पासून आसूं हिंगा हांवें पासून पुलिसे इन्फॉर्म केलेलें. हिंगा सगळी लोकांक एकूच डिमांड आहा हे रस्त्यान जे हॅवी ट्रॅफिक वयता तें म्हणजे एटलिस्ट डायवर्ट करून दुसऱ्या वादान धाडपाक. कित्याक पयर फाटीं कितले टायम जालें पयर फाटीं 15-20 फाटीं आनी एक भुरगें मेलोलें सेम 14 तारखेर जालोलें आनी सेम भाशेन आनी एक भुरगें मेलोलें जानेवारीच्या. आमी स्पीड ब्रेकर मागलोले पंचायतीन, कलेक्टरान आमकां दिलो नाय. वेरेज तूं काणकोण सायडी वच आनी चोय जिंग इस्कॉल बिस्कॉल आहा थिंग सगल्या 2-4 स्पीड ब्रेकर आहाय पूण आमची कुट्टाळी पंचायती आमी मागली तेन्ना आमकां दिलो नाय. स्पीड ब्रेकर घालपाक जाय आनी हे हॅवी ट्रॅफिक जे आहा येता तें वयल्यान कंप्लीट करून वयल्यान डायवर्ट करपाचें. कळंगूट येवपी सुको कोयर प्रक्रिया प्रकल्पाच्या कामाची ऑर्डर फेब्रुवारीच्या 15 तारखेर येतली अशी माहिती मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी दिल्या. ह्या प्रकल्पा खातीर 13 दिसां भितर सरकारान जमीन संपादन केल्ली आसून गरज नाशिल्ली जमीन परत करपाचो निर्णय मंत्रिमंडळान घेतला. RDX गोवा खातीर परवरच्यान संजय मुनोली. निर्णय जो आसा तो ताजो हे सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटाची फॅसिलिटीच्या संदर्भान आसा. कळंगूट हांगा आमी 1,38,000 जागो घेवपाक हे केल्ले. कळंगूट कम्युनिटी हॅड गिवन इट्स सपोर्ट. दे डीड नॉट क्रिएट अननेसेसरी हडल आनी फक्त तांचेर इतलोच रिक्वेस्ट केल्लो की 1,00,000 तुमी 48,000 जागो जो घेता तो तुमकां गरज आहा इतलोच घेया, इतलो घेवं नाका असो रिक्वेस्ट केल्लो. सो वी डीड एन एक्सटेन्सिव research on that and we realized that about 25,000, 1,10,000 approximately is adequate. So Voilo Lago, since they have cooperated with the government, it is one of the fastest land acquisition in 13 days. So since they have cooperated with the government, we decided to allow that extra land which is not required
टू बी हँडेड बॅक टू देम. सो आज कॅबिनेटान डिसिजन घेवन उरलेलो जमीन ताब्यात घेवपाचो असो निर्णय घेतलेलो. हाजो अर्थ अराउंड 10th or 12th बिफोर 15 पॉझिटिव्हली द गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांटाची वर्क ऑर्डर विल बी इश्यूड फॉर कलम. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसाव. Comfortable stay, presidential and executive suites, essentials, safety of your belongings, modern baths, showers and jacuzzi, $25 conference room, one-up lounge bar with disco lights and DJ music. Restaurant managed by Mumbai's famous Uncle's Kitchen, tasty and tantalizing dishes. Cable TV screens, all in friendly and air-conditioned environment at Amunkar's Boutique Hotel, DB Bandodkar Road, Miramar, Panji, Goa. जी फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्ली त्या फुलांनी आज तू त्याच देवाची भुई वाडटा. उदकान उडयल्ले प्लास्टीक आमच्यो दर्या देगो पळय कितले बुरश्यो करता. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळटलो. Lucky Enterprises Wholesale and Retail Shop. Designer sarees, designer salwar kameez, salwar suits, kurti, leggings, nighty and cotton collection. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margao, Goa. Contact 9158057860 9673497222. Lucky Enterprises. Presenting Goa's biggest family restaurant and bar. A well-defined ambiance that suits every age. Serving authentic Goan and multi-cuisine. A perfect place to celebrate every remarkable moment. Your all-time hunger satisfied here. Casa Bosle, above Cafe Bosle, near National Theatre, Panaji, Goa. Hey, why are you so gloomy? Array, getting mad to locate what to give to my parents. I had to give my insurance premium this month, so the budget is also limited. No problem, dear. You're probably not following the newspapers. Why? What happened? What's special in the newspaper?
It's emotions, emotions and only emotion. An exclusive new brand store with all imported gift items, glassware, novelties, home decor, etc. First time in Goa, you get 10% discount on any purchase. Get an assured suit length or kitchenware on any purchase over rupees 2,000 only. You get a complimentary dining voucher for 2 packs worth rupees 1,000. Don't you feel it's one-stop location for all your needs? Can you take me there now only? Let's go. Correctly said, it's the first time in Goa. Just unbelievable and awesome. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. चांदण्यात फिरताना धुंद चांदण्या रात्री, रोमांच रोम अंगात्री, लाघवी तुझे स्मित, छेडती नवे गीत, चंद्रगीत चंद्रगीत चंद्रगीत. या माझ्या स्वप्न महाली क्षण रंगले मन तंगले, जादू तुझ्या स्पर्शाची मी प्रेमरंगी रंगले. उमलली नवी एक प्रीत, चंद्रगीत चंद्रगीत चंद्रगीत. आतिथ्य आणि स्मित म्हणजेच हॉटेल चंद्रगीत. आरामदायी प्रशस्त एअर कंडिशन खोल्या, केबल टीव्ही, शॉवरची सोय, मध्यवर्ती ठिकाण पणजी म्हापसा महामार्गावर, पदवरी गोवा इथे हॉटेल चंद्रगीत. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. सभापती राजेंद्र आर्लेकर हांचेर कागाळ नोंद जाल्ल्यान तांणी सभापती पदावयल्यान देंवचे अशी मागणी राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षान केल्या. आर्लेकर सभापती आसतना त्या कागाळीची योग्य चवकशी जावपाक शकना. सरकार आपणाक जाय तशे कायदे करतात अशें ट्रोजन डिमेलो हांणी सांगलां. बुधवारा सकाळी ह्या केशीचेर योग्य ती चवकशी जावची म्हूण राष्ट्रवादी काँग्रेसीन राज्यपाल भारतवीर वांचू हांकां निवेदन पत्र भिटयलां. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकर. राज्यपालाची भेट घेतली आणि ताका एक मेमोरंडम दिलो आमी. तो मेमोरंडम कितें की सभापती जी आयज आसा तेजेर जी एंटी करप्शन ब्युरो इन्व्हेस्टिगेट करता तो ह्या पदाचेर बसोन फ्री आनी फेर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें ना आनी जावंक शकना. सामान्य मनशाक ACB आफोन व्हरपाचें पुलीस स्टेशनाचेर काय आपल्या जाग्याचेर. हांगासर ACB ताका मेळपाक वयता. तेणें सांगलां त्या प्रमाणे. सो हितून दाखयता की हो कायदो एक न्हू सगळ्यांक. सरकार बाजू कोण आसा ताका कायदो दुसरो लागतलो. हितून सिद्ध जाता. म्हणून आमी आयज मागलां गव्हर्नरा कडेन की प्रयत्न कर, यूज युअर गुड ऑफिसीस आणि सभापतीक सांग सायडीक राव म्हणून. तो तू बॉस करतालो पळय तो आतां तू सायडीक बॉस. इन्व्हेस्टिगेशन फ्री अँड फेर जावपाक. ना जाल्यार एक मेसेज वयतली की सत्तेर आसलेले मनीस कितेंय चल्ला तेजे नागो येता, खाव येता आणि कितलीय फटींगपणां करूं येता. स्टेप असाइड and cannot conduct the assembly proceedings, and you cannot get this investigation complete in 1 month. And if such a thing happens,
हांव दाखयता आतां मुख्यमंत्री कसो एक उलयता, फत कशी उलयता आनी दुसरें करता. आनी तेजेर ताणें आरोप घातला प्रेसाक. प्रेस हॅज रिस्ट्रेन मी फ्रॉम स्पिकींग फ्रँकली. हेजो अर्थ तो हेजे फुडें सगळी फटींगपणां उलयतलो. आतां आमी दुसऱ्या एक मागला सभापती कडेन, हेजे कडेन गव्हर्नरा कडेन. ताणें डेटी जी मागल्यात आमचे ऑफ द सेशन इज कोइन्सायडींग विथ कार्नवल. It is coinciding with Ash Wednesday, Holy Wednesday session. Now this man first of all should not chair the session, and any attempt to complete an investigation and give him a clean chit by ACB would be a clear-cut case to show that government has interfered, because such an investigation of such magnitude cannot be completed in 1 month, and nowhere such matters have been completed in 1 month. बाणावलेच्या श्री लक्ष्मी देवालयाचे प्राथमिक शाळेक फुडल्या वर्सा परवानगी मेळटली, तशेंच पावसा पयलीं देवळाचे सुशोभीकरणाचे काम पुराय करतलेत अशें उतर मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी दिलां. श्री महालक्ष्मी कलावृद्धी हवन गर्भागार आनी शिखर कलश स्थापना दिसाचे सुवाळ्याक ते मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांचे हस्तुकी देवळाच्या संस्थापक सदस्यांचे तैलचित्राचे अनावरण जाले. आरडीएक्स गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक. कोड जायना फुडें इमिजिएटली म्हजे कडेन यो, हांव म्हयन्या भितर तें काम चालू करता. म्हाका कांय फक्त टायलिंगूच हें करचें अशें सगळेंच सारकें करूया. हांव तेणें उलयलां ताणें तो म्हज्या वचून बरेच दीस फाटीक आसा आनी पयलीं म्हाका परत याद करतालो. तेन्ना तुमकां मे म्हयन्यान तें काम करून घेता. सादारण म्हज्या हिशोबान 15 मे पर्यंत कोड सोंपतलो. त्या नंतर पावसा पयलीं फटाफट करूं. शाळेची परवानगी फुडल्या वर्सा आसतली आनी शाळा जी आसा तिका प्राथमीक शाळेक आमी 12 लाखा पर्यंत ऑलरेडी ग्रांट हे केल्ले आहा, म्हणजे अप्रूव केल्ले आहा. आनी दर वर्साक 1 लाख दिवपाची वेवस्था केल्ली आहा मराठी कोंकणी आसत तर त्या शाळेक ती फॅसिलिटी वापरूं येता. ती फॅसिलिटी वचूंक ना, ती फॅसिलिटी बाकी ब्युटिफिकेशन करप हें व्हडलो तरी प्रॉब्लेम नाही. ते GSIDC कोणाकडे जाऊन करून घेऊ येता. हे कोडाचो पिरियड आतां चालू करीत जाल्यार बरोबर कोडाक वतल्यान अडकतले. परत 3 महिने सायडीक उरतले, मागीर परत चालू करता. एक्स्ट्रा डायरेक्ट कोड सोंपतकूच चालू करता. सत्यवती समाज बाणावली ह्या संस्थेक आज 100 वर्सां जाली. आनीक त्या 100 वर्सांत ताणें खुबशे सामाजीक काम केलां. एक म्हळ्यार एक देवळ आनी लक्ष्मी देवालय स्थापन केलें. दुसरें हांगा वाचनालय आशिल्लें, शाळा आशिल्ली, प्राथमीक शाळा आशिल्ली मराठी. आनीक ती प्राथमीक शाळा हांगा बाणावली गांवांत आशिल्ली, कोलवा गांवांत आशिल्ली आनी चिंचोणी गांवांत आशिल्ली. अशी 3 ठिकाणी ती आशिल्ल्यो. आनी त्यो प्राथमीक शाळा आतां आमी परत हांगा सुरवात केल्या. नवीन सोसायटी त्याच नांवाची एक सोसायटी हांगा रिजिस्टर जाल्ली आसा. आनीक आतां पयलींचें जे शैक्षणीक काम आसा पळय तें किंवा इतर जी सोशल वर्क आसा ती त्या संस्थेतर्फे जातले. आज 100 वर्स जाली उपरांत आमी ते देवालय कळस थिवी मतदारसंघाचे आमदाराचे कार्यालय बेकायदेशीर आसा. भाजपा सरकाराचे आमदारूच बेकायदेशीरपणान महामार्गा कुशीक आशिल्ल्या सरकारी जमनीचेर अतिक्रमण करतात असो आरोप थिवी मतदारसंघाचे आदले आमदार निळकंठ हळर्णकार हांणी केला. जर सरकाराक हे कार्यालय कायदेशीर आसा अशें दिसता जाल्यार तांणी तें सिद्ध करून दाखोवचें अशें आव्हानूय तांणी फुडें केलां. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकर. 15 दिसांक तुमी पळयलां आसतलें की म्हापशान एक्वायर्ड लँडान जें स्क्रॅप आसलें, स्क्रॅप म्हणून बाबा स्क्रॅपूच अशें न्हू की एक्वायर्ड लँडान जें कितें आसलें पळय नॅशनल हायवे तें साफ केल्लें गव्हर्मेंटान. आनी थिवीच्या आमदारान सांगलेलें की आपणें वचन दिल्लें CMन आपणाक की तें क्लियर करतलो आनी आपणें तें क्लियर करून घेतलां. हे लोकांचें जें एन्क्रोचमेंट नॅशनल हायवेन लोकांनी केलां हें मुख्यमंत्र्याचें शिकोवन केलां. कारण गेल्या वर्सा थिवी मतदारसंघाचें भाजपचें ऑफीस जें ऑफीस आहा हें टोटल एक्वायर्ड लँडान आसा आनी अजुनूय आहा.
आत्तां सुद्दां आहा आनी BJPचो आमदार त्या ऑफिसान वचून बसता. हें क्लियर दाखयता की एन्क्रोचमेंट हे BJP सरकार आनी BJPचे कार्यकर्ते आनी आमदारूच करतात पयलीं म्हणून. हो म्हाजो आरोप आहा आनी हो केन्ना वचून पळोवचो आनी जर तांकां दिसता जाल्यार हें ऑफीस तेंच्यांनी कायदेशीर आहा म्हणून सिद्ध करचें. हें ऑफीस आहा पळय की टोटल एक्वायर्ड लँडान आहा. ती फातोर्डा कोर्टान डिसिजन ऑलरेडी जालां की हें मोडचें म्हणून. स्क्रॅप यार्ड जे आहा हे BJP कार्यकर्ते करतात. पंचायतीन ऑलरेडी रिजोल्युशन घेतलां. पंचायत ऑलरेडी सपोर्ट करता आनी स्टील दे आर रेडी टू सपोर्ट. आनी मुख्यमंत्र्यान अशी 2-3 आश्वासन दिलां आपूण स्क्रॅपाक काडटा म्हणून. दॅट इज नॉट माय क्वेश्चन. ते गव्हर्मेंटान आपणें डायरेक्ट घेवन कितें तें करप डिसिजन. आय एम नॉट. हांव उलयतां फक्त की हें ऑफीस BJPचें आहा हें टोटल एक्वायर्ड लँडान आहा. कोर्टान फातोर्डेच्या ऑलरेडी डिसिजन दिलां मोडचें म्हणून 6 म्हयने जाले. ते सगळीं काडली आनी एकूच कित्याक दवरलां. हें दाखयता की BJP सरकार एन्क्रोचमेंट करपाक लोकांक शिकयता. प्रश्न हो आसा की डबल यार्ड स्टीक चलता. हो कायदो एकट्याक न्हू सगल्यांक न्हू एक कायदो. सरकार जी आपणान आमदारान जी ऑफीस घातला ताका कायदो दुसरो. आमचें मत आसा NCPचो जितले एन्क्रोचमेंट आहा तितलेय काडा पूण तुमचोय काडा. तो स्क्रॅप आसूं नाल्यार काय बी आसूं. एन्क्रोचमेंट ऑन गव्हर्मेंट लँड should be totally planned and made way for the national highway to grow. घेऊया आनीक एक व्यावसायिक विसव. कसलोय समारंभ आसूं वा कसलोय सुवाळो आसूं सगळ्यांची एकूच पसंत संजय फॅशन सेंटर. रेडीमेड सूट, शेरवानी, कुर्तास आणि लग्न सोहळ्याचे कपडे तुमच्या गरजे प्रमाण आम्ही ऑर्डर घेतात. संजय फैशन सेंटर, सिंडिकेट बैंक के लगे बेती. Saloni ladies wear. A new extension store of Sanjay Fashion Center. Specialist in kurtis, jeans, dress material and innerwear. Next to Police Outpost, Betim, Bardes, Goa. Contact 777-3927-152. Directorate of Art and Culture, Government of Goa invites all for 7th DD Kosambi Festival of Ideas from 4th to 8th February 2014, 5 p.m. onwards at Kalakadumi, Panji, Goa. Speakers for the year: Shri N.R. Narayana Murthy, Dr. Vandana Shiva, Shri Jayant Narikar, Shri Kishore Mehbubani, Baroness Patricia, Scotland. 7th DD Kosambi Festival of Ideas at Kalakadumi, Panji, Goa from 4th to 8th February 2014. Since childhood she had fear for everything. Childhood she had fear. Fear. सब चीजों के लिए डर था इनके अंदर. What this sister is reading is true. Yes. And she says that as she was prayed over by brother, as she reached home, the fear left her. सुंकरारा 7 फेब्रुवारी 2014 जस्मा बिझनेस सेंटर, रॉयल फूड्स मुखार, म्हापसा. वेळ जावन आसा दनपारा 3 वरां ते 6 वरां पर्यंत. Mallikarjun Caterers. We accept soft drinks, ice creams, veg and non-veg buffet orders for weddings, birthdays and other occasions. We also undertake pandal and stage decorations with lightings. Contact Anand Bandekar, Pansolem, Concon, Goa. Phone number 3130-178, 9823524014 or 9405166141. Mallikarjun Caterer. Link Point. Advertising, communication, designing. Offers for audio-visual production support. Advertisement, films. Corporate profile. Documentary. Weddings, conference recordings. Audio recordings and dubbing. Making of features and short films. Shooting, equipment hire. Call 9850089429. 750-7390960.
सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजी आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात उदक व्हांवल्यार नितळसाणीन मनीस उरतलो घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो विसवा उपरांत परतून एक फावट येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. मांद्रे मतदारसंघात सुमार 1,78,00,000 खर्चून मतदारसंघातल्या सगळ्या रस्त्यांच्या कामाचो शुभारंभ भलायकी मंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांचे हस्तुकी जालो. ह्या वेळार गांवचे सरपंच, पंच आनी हेरांची हाजिरी आशिल्ली. सगळ्या कामाची सुरवात आचार संहिता लागच्या पयलीं जातली म्हणपाचे पार्सेकर हांणी सांगलां. RDX गोवा खातीर पेडणेच्यान विनोद मेथर. सगळे उरलेले लेफ्ट आउट रोड्स जे असले बारीक सारीक रस्ते म्हणजे सगळ्या वाड्या वयले रस्ते हांचे रुंदीकरण आनी हॉट मिक्सिंग करपाची सुरवात जाता आनी म्हाका हें सांगपाक खूब आनंद जाता. मांद्रे गांवचे सादारण 7.85 म्हणजे 9 मीटर लांबीचे 9 किलोमीटर लांबीचे म्हणजे एखाद्या वाड्याचेर 1 किलोमीटर खंय 1.5 किलोमीटर खंय 500 मीटर म्हणजे सांगपाचें जाल्यार आतां हो मेन रोडा वयल्यान जुनशेचेर मागीर जुनशे वयल्यान चर्ची पर्यंत अश्वेचो रोड आसा, मराठवाड्यार रोड आसा, वयर मठा कडेन वचणारो रोड आसा, फुडें दांडोसवाडा बांदेश्वर मंदिरा कडेन वचणारो रस्तो आसा, आस्कावाड्या रस्तो आसा खरबे वाड्याचेर, मदीं बारीक बारीक आनीक रस्ते आसात. हे सगळ्या रस्त्याची लांबी सादारण 7.5 किलोमीटर जाता आनी तेचे एस्टिमेट 2 कोटी जाल्लो कॉन्ट्रॅक्टरान देंवोवन व्हेल्लो आसा. 1.78 करोड म्हणजे 1,78,00,000 इतकी रक्कम सरकार ह्या रस्त्याचेर एका गांवांत मोडटा. हॉस्पिटलाचें काम 6 कोटीचें चालू आसा. कोणें कशें चल्लां हें पळोवचें. नवीन हॉस्पिटल इमारत बांदपाची 44 कोटीचे टेंडर जाल्ले आसा. 2 पूल एका फावटी एका मतदारसंघाक 2 पूल केरीच्यान तेरेखोल आनी तुवेच्यान कामुर्नी वचणारे 2 पुलाचो एस्टिमेट सादारण 220 कोटी जाता. ही सगळी कामाची सुरवात ह्या 1 म्हयन्यान जातली. कोड ऑफ कंडक्ट लागच्या पयलीं जातली. साळावलेचे बॉटॅनिकल गार्डन ही आपली आवडटी सुवात आसा. गोंयांतले लोक व्हडा संख्येन हांगा येवन हांगाचो आनंद लुटतात. हे खातीर हांगा साधन सुविधा उबारपाचेर भर दितली. इको टुरिझम दृश्टीन ह्या सुवातीचो विकास करतली आनी थळाव्या लोकांक ताचो फायदो मेळोवन दितली अशें रानमंत्री एलिना साल्ढाना हांणी रान उदरगत महामंडळाचे वतीन साळावले हांगा बॉटॅनिकल गार्डनांत सुमार 11 लाख खर्चून बांदिल्ल्या पार्क मॅनेजर कार्यालय इमारतीचे उक्तावण केले उपरांत सांगले. RDX गोवा खातीर सावर्डेच्यान अक्षय सावर्डेकार. This infrastructure by way of the park manager's office is going to go a long way in assuring that this high standard is maintained, because I think an office is very essential to monitor, to supervise and to ensure that all instructions are carried out. So I am very sure that this high standard that is being maintained at this botanical garden park is going to be there for always, so that the people of Goa can come
enjoy. And I'm also told that there is an additional infrastructure in the form of a restroom for the botany students and researchers, so that when they come here to do their work, they can take a break and rest. This is also a much needed infrastructure, and I'm happy for the sake of the students. Garden, a beautiful garden is made, and या बरे सुंदर अशा गार्डनाक हे सगळें मेंटेन करपा खातीर एक ऑफिसर्स गेस्ट हाऊस टायप हें जाय आशिल्लें, जे कोणी गेस्ट येतात जावं तांकां वेलकम करपा खातीर आसता, VIPs येतात किंवा बॉटनिकल रिसर्चर्स येतात, तांकां खंय तरी एक म्हणजे रेस्ट घेवपाचो प्लेस, कितें थिसीस बरोवपाचें प्लेस आमी तयार केल्लो आसा आनी आयज ताचें इनॉग्रेशन जाल्लें आसा. आयज बरें दिसता की असले जे इनिशिएटीव आसात ते बऱ्यान बरे जाल्ले आसात. आमचे फुडले प्रोजेक्ट्स जे आसात ते हांगा एक लेजर शो करपाचो, सादारण ते दिसाक 400-500 टुरिस्ट ह्या गार्डनाक, बॉटनिकल गार्डनाक विजीट करतले. डिपार्टमेंट हॅज टेकन अप अ प्रोजेक्ट ऑफ अराउंड 8 crores हियर, what depicting the history of our freedom struggle, either Goa's or Indian freedom struggle or Gandhi Yatra, Quit India movement, will be depicted on the water screen. It is a laser show. What we see, the songs of the sea in Singapore. आणि खबरो सोंपोवच्या पयलीं परत एकदा नदर मारया गोंयच्या मुखेल खबरांचेर. IAS अधिकाऱ्या खातीर वेगळी आनी विशेष सैन्य विभागाची रचणूक करपाक राज्य मंत्रिमंडळान घेतला निर्णय. कुट्टाळे टँकर आनी स्कुटरी मदीं जाल्ल्या अपघातात सिलिया फर्नांडीस ह्या विद्यार्थिनीक आताक मरण. कोणगुटे येवपी कोयर प्रक्रिया प्रकल्पाच्या कामाची 15 फेब्रुवारी मेरेन येतली ऑर्डर, मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकारान दिल्या माहिती. आणि सभापती पदाचेर आसत जाल्यार आर्लेकाराचेर फावो ती कारवाय जावची ना, राष्ट्रवादी काँग्रेसीन भेटयले राज्यपालांक निवेदन. तरीतल्यान RDX गोवाचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपतात. तुमी पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.